Ergantu Kasumian Jesu, Hoglaptu Kasumian Jesu. Jesu Christa de Mogach Bobberino, Tuncan Saruanka, as a un swagadita. Astauno, ignovo ancro ami surgorungatam, Tozonasa, Siracacha, Buca bitter poin. Siracoso buco, ego vishish bookzonasa, Bible anta. Ani Burishikono amka, o bookdita. Tagadere astauno, Riek disse. या आमका कशे पौजता त्या प्रमाणे आम्ही तुमका या बुका विषयात विवरण देऊंक अत्रेकता आत्मिकृतीनी आमच्या जीवितान कशे जियेजे म्हणो आमका वो बुक शिकयता तर आज हांव पहिले हांगा पूर्व निवेदन कितें आसा त्याच्या विषयांत सांगू न्हू पयलो आवासवर तुमच्या मुखार दवरूंक हांव आशेता एक घडी भर आमी मागया सर्वेस परबा पदुगार गाहोगळपणी वाकणे दिता तुझ्या उतर आमच्या पावलांत दिवो तुझे उतर आमकां भलायकी हाडता तुझे उतर आमकां धीर दिता बोल दिता घटाई दिता सिराकाच्या ग्रंथ भितर आमी पॉयंट करताना आमकां तुझ्या आशीर्वादान बरो जाणवायन बरो आमचें जिवीत तुझ्या उतरा प्रमाणे जिवंक आमकां कृपा दी आमचे अस्कत काय बोक्षी आनी आमी भावार्थान मागण्यान बुडोवन जावंको आमकां सकत दी हे मागणें आमी करता हांव तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ताचे नांवी आमेन घेवया तुमी बायबल आसल्यार घेया आज पूर्व निवेदन कितें सांगता सिराकाचो ग्रंथ धर्मशास्त्र प्रवादी आनी उपरांतले बरोवपी हांचे उद्देशी आमकां जायती म्हत्वपूर्ण शिकोवण मेळ्ळ्या हे शिकोवणे आनी जाणवाये खातीर आमी इस्रायलाक वाखाणोंक फावो पूण तांच्या वाचपांनी फकत आपणा पासत शिकप जोडल्यार पावना भगात जोडतस आपल्या उतरां आनी लेखना उद्देशी हेरांकी तसो फायदो लाबोंक जाय म्हज्या आज्या जिजून लांब काळ पर्यंत धर्मशास्त्राचे प्रवाद्यांचे आनी आमच्या पुर्वजांच्या इतर पुस्तकांचे मन दिवन अध्ययन केले आनी तांचे विशीं जायती समजणी जोडली उपरांत शिकोवणे आनी जाणवाय विशीं कांय बरोवंक ताका प्रेरण मेळ्ळें जाणवाय सो मोकर तेल्यांनी ह्या पुस्तकाची वळख करून घेवन धर्मशास्त्रा प्रमाणे मांडून हाडलेले आपल्या जिणेंत सडीत प्रगती जोडूंक जाय म्हणलो उद्देश ताका आसलो तुमी बऱ्या मनान आनी चीत दिवन हें पुस्तक वाचूंक जाय म्हण हांव तुमच्या लागी विनंती करतां पुस्तकाचे भाशांतर करूंक हांवें जायती मेहनत काडल्या जाल्यारय थोडे कडेन तें सारकें करूंक म्हज्यान जावंक ना तर तुमी म्हाका समजून घेया कित्याक मूळ हिब्रू भाशेंतल्या शब्दांचे अनेक भाशेंत रुपांतर जाताना तांकां तसो प्रभाव आसना देखून हें पुस्तक मात्र न्ही बगर धर्मशास्त्र प्रवादी आनी इतर पुस्तकां मूळ भाशेंत वाचतना जाता तो फरक ल्हान न्ही युयर गेटेस रायाच्या राजवटकाच्या 38व्या वर्सा हांव इजिप्ताक आयलो आनी थोडो काळ पर्यंत हांव थंय रावलो आसता थंयच्या लोकांची जिणी उंच पावंड्याची जाणवायेक अनुसरून आसलेली तें पळोवन प्रस्तुत पुस्तकाचें भाशांतर करूंक हांवें परिश्रमान वावुरचें म्हजें कर्तव्य म्हूण हांवें लेखलें विदेशांत आसतना शिकप जोडून धर्मशास्त्रा प्रमाणे जिवंक सोदतल्या पासत हांव थंय वस्ती करून आसलो त्या अवधेंत जायतो वेळ आनी जायती बुदवन कांय करसून हांवें हें पुस्तक बरोवन सोंपयलें आनी तें उजवाडा हाडलें हें पूर्व ग्रंथाचें बुकाचें पूर्व निवेदन पूण आज सिराका विशयांत कितें सांगता तें आमी पळोवया पोरण्या सोल्याच्या पुस्तका पैकी प्रवाद्याची पुस्तकां सोडल्यार हें पुस्तक मात्र आपल्या बरोवप्या विशीं म्हायती दिता पन्नासो आवासवर आमी पळयता थंय तशेंच वर्ल्ड 27 सिराकाचो पूत जेजू हेब्रे बेन सिरा हाणें तें बरयल्लें देखून आमी तें सिराकाचें पुस्तक ह्या नांवान वळखता लातीन भाशेन ताका एक्लेजियास्तिकुस सभेचें पुस्तक तुमी इंग्लीश बुकांनी गेल्यार तें अशें बरोवन आसता एक्लेजियास्तिकुस म्हूण नांव दिलां नव्या शिसांक तशेंच भावार्थ्यांक शिकोवण दिताना ह्या पुस्तकाचो भरपूर उपयोग जातलो देखून
ताका हे नाव दिल्ले जावियेत. बेन सिरा जुदेवांच्या धर्मग्रंथाचे कोल अध्ययन केल्लो एक शास्त्री आनी तो जेरुसलेमांत जियेतलो. धर्मशास्त्राचो मंदिराच्या सेवा धर्माचो आनी याजकपणाचो ताका व्हडतो मोग आसलो. इस्रायलाच्या पुर्वजा विशीं ताका व्हड अभिमान आसलो. ताच्या काळार जुदेव लोक इजिप्तच्या अधिकारा खाल आसलो आनी ग्रीक संस्कृती आनी रिती रिवाजां वरवीं प्रभावीत जाल्लो. असल्या परिस्थितींत लोकान धर्मशास्त्र आनी आपल्या पुर्वजांचे संप्रदाय सांबाळून सर्वेस्पराक विश्वासी रावूंक तांकां प्रेरण दिवच्या खातीर ताणें हें पुस्तक बरयलें. इश्टागत धान धर्म भुरग्यांक वागोवची रीत स्त्रियो वयज पिडा ग्रेस्तकाय आनी दुबळीकाय गुलामो जेवणां आनी तातूंत भाग्यतना पाडूंक जाय तो शिश्टाचार ह्या सगळ्या विशयांक संबंदीत सांगण्यो सिराकाच्या पुस्तकांत आसात. तांच्यो सडावत सांगण्यो लौकीक जाणवाय दिता तरी सगळी जाणवाय देवाचें देणें म्हूण ग्रंथकर्त प्रतिपादन करता. धर्मशास्त्र आनी जाणवाय हाचे मदलो हांचे मदलो संबंद तो दाखोवन दिता. सिराकाचें पुस्तक क्रिस्तपूर्व सुमार 280 म्हणजे 200 to 180 ह्या वर्सा मदें हेब्रेव भाशेंत बरयल्लें. बेन सिराच्या नातवान इजिप्तांत क्रिस्तपूर्व 132 आनी 2 वर्सां ग्रीक भाशेन ताचो तर्जुमो केलो. 19व्या शेंकड्या पर्यंत पुस्तकाचो हेब्रेव पाठ उपलब्ध नातलो. ताच्या ग्रीक आनी लातीन तर्जुम्यांची मात्र ओळख आसली. पूण 1896 कायरोच्या एका पुरातन सिनोगोगान ताच्या हेब्रेव पाठाचे 3 भाग मेळ्ळ्यात. हाचे उपरांत कुमरानांत आनी मसादांत आनीक थोडे ल्हान भाग मेळ्ळ्यात. हेब्रेवांच्या धर्मग्रंथांत सिराकाच्या पुस्तकाक स्थान दिवंक ना. प्रोटेस्टंट क्रिस्तांव हें पुस्तक देवाच्या प्रेरणाकाल बरयल्लें म्हूण मानून घेनात. पूण कथोलीक पवित्र सभा तें प्रेरीत म्हूण मानून घेता आनी आपल्या बैबलांत ताका स्थान दिता. नव्या सोल्ल्यांत विशेश करून जकोबाच्या पुस्तकांत आनी पुर्विल्ल्या क्रिस्ती बरपांनी सिराकाच्या पुस्तकांतल्या विशयांचो उल्लेख केला आनी थोडे कडेन तो उतरान उतर केला. सिराकाच्या पुस्तकांत विशय एके निर्दिश्ट मंडावळीन दिवंक नात तरी हे पुस्तक 2 भागांनी विभाजित करूं येता. पयलो भाग सांगण्यांचो संग्रह अवस्वर 1-59 अवस्वर 2:14 दुसरो भाग देवाची महिमा 2:30 15-50 प्रकृतींत 2:15-3 आनी इस्रायलाच्या इतिहासांत अवस्वर 4:50 पुस्तकाचे सुरवातेक भाशांतर करताचे निवेदन आनी सोमतेक 2 परिशिश्ट आसात. त्या खातीर हांवें तुमकां पूर्व निवेदन पयलें आसलें. त्या खातीर तुमकां समजतलें कित्याक हो बूक तर्जुमो करतना जावं पुरो आमच्या कोंकणी भाशेक तर्जुमो करतना तांणी हाका एक आमकां एक प्रस्तावान दिलां आनी त्या प्रमाणे म्हजो भाव भयणीनो आमी ह्या बुका भितर पयण करया. पयण केवळ आमच्या नॉलेजीक मात्र न्ही म्हणजे गिन्याने खातीर मात्र न्ही भगार अत्मीक रितीन आमी हो बूक घेवंक आसा. कशें आमी म्हणटा हांगा सुज्ञान ग्रंथ आसा तशेंच आमकां किर्तनां आसात ताच्या बरीच सिराकाची आमकां शिकोवण आमकां एक वर्ते आशिर्वाद म्हणू येत आनी आमकां गिन्यान दिता जाणवाय दिता आनी कशें एक क्रिस्ती भावार्थान जियेजय म्हणलें आमकां शिकयता. हांगा आयच्या सांगण्याचो संग्रह पयलो अवस्वर हांव तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. तांतू हांगा ह्या बुकान दिल्ल्या प्रकार जाणवायेचो अरंभ विशांत आमकां आयकूंक मेळटा. देव भिरांती विशांत आमकां आयकूंक मेळटा आनी तिसरें सुस्मिकाय आनी संयमा विशांत आमकां आयकूंक मेळटा. सो तें जाणवाय आनी प्रामाणीकपण आमकां आयकूंक मेळटा. त्या खातीर आज आमी ह्या पयल्या अवस्वरांत पळोवन करया. साद जाल्यार हांव तुमकां एक एक अवस्वर तुमच्या मुखार दवरूंक आशेतां. सडावत एक 20 to 25 या 30 मिनट्स भितर
ताज्या उपरांत एकादा वेळा थोडे फावटी दोन आवासवरी दवरूंक हांव खुशी व्हरता कित्याक हो भूक म्हाका बारी मोग असो हे वासुला तितलो वाश्य म्हण जाता आमकां देवाच्या वाटेन सोलोंक सोमको पण आमचो क्रिस्ती भावार्थ आमचे क्रिस्ती दोतोर न्हू ह्या बुकांनी रिगोन आसा त्या खातीर आमी वाचता वाचता आमची देवाचो मोगू देवा थंय आमकां आशिर्वादां तशेंच मातने जाणवाय आमची साडटा आयसो पयलो आवासवर आमी ह्या पयल्या आवासवरान पळोवन करया जाणू येसो आरंभ कसो जाता की म्हण हांगा आमकां आयकूंक मेळटा सगळी जाणवाय देवा थावन येता ती सस्नाक ताचे सवे आसा दर्येची रेव पावसाचे तेंबे आनी सस्नाचे दीस कोण मेजूंक सकत आकाशाची उंचायी पृथ्वीची रुदाई आनी पाताळाची गुंडाई कोण मापूंक सकत सगळ्या वस्तू आदी जणवायची सृश्टी जाली आनी सस्ना तावन शाण्या गिन्यानाची जाणवायचे मोडू कोणाक उगडापे केला तिच्यो येवजण्यो कोणाक कळीत आसात एकलो मात्र जाणार आनी भोव भयंकर आपल्या सिंहासनार तो बसला सर्वेस्वर तो ताणे तिका रसल्या पळयल्या मेजल्या आनी आपल्या सगळ्या रसनाचे तिका वतल्या आपल्या उदारपणा प्रमाणे ताणे ती सगळ्या मनुष्यांक दिल्या आपलो मोग करतेल्यांक ताणे ती वांटल्या मुखली उतरां देवाची भिरांती विशाल आमकां सांगतात सर्वेस्वराची भिरांत महिमा आनी वडवीक संतोष आनी आनंद सो मुकूट सर्वेस्वराची भिरांत काळीज उल्लास आयता संतोष आनंद आनी लांब आवक दिता सर्वेस्वरा भियोन चलतेल्यांक शेवटी बोरेंपण लाभतलें तांच्या मरणाच्या दिसा लेगून तांचेर आशिर्वाद पडतलो सर्वेस्वराचे भिरांत जाणवयेचो आरंभ आवयच्या गर्भांत भक्ता सवें तिची सृश्टी जाल्या मनशा मदें तिणें एक सासनीक भिडार केला आनी तांचे संतती सवें ती विश्वासान रावतली सर्वेस्वराचे भिरांत जाणवयेची संपूर्णाई आपल्या फळांनी ती मनशांक बेबदें करता तांचे सगळें घर ती दिर्व्यांनी भरता आनी तांची कोठारां आपल्या पिकांक सर्वेस्वराचे भिरांत जाणवायेचो मुकूट शांती आनी भलायकी ती फुलोवंक लायता सर्वेस्वरान ती देखल्या आनी मेजल्या समजणेचो आनी गिन्यानेचो पावस ताणें वतला जांचे कडेन ती आसा तांची महिमा वाडयल्या सर्वेस्वराची भिरांत जाणवायेचे मोडू आनी लांब आवकू तिजे फांटे मुखार आमी पळयता सुस्निकाय आनी संयमा विशांत नसत्या क्रोधाचें समर्थन करूंक जायना क्रोधू मनशाक नासाक पावयता सुस्नीक मनीस फावो तो वेळ येसर सगळें सोंसता पूण शेवटी ताका संतोश मेळटा फावो तो वेळ येसर तो आपली उतरां फाटी धरता आनी जायत्यांचे वोंटू ताचे जाणवायेचे वाखाणी करतात जाणवाय आनी प्रामाणीकपण जाणवायेच्या भंडारांत बुदवंत सगळ्यो आसात पूण पातक्यांक भक्तीचो कांटोळो दिसता तूं जाणवाय आशेताय जाल्यार उपादेस सांबाळ आनी सर्वेस्वर तुका जाणवाय दितलो कित्याक सर्वेस्वराची भिरांत जाणवाय आनी शिकोवण विश्वासीपणो आनी कालतेपणो देवाक मानू वता सर्वेस्वराची भिरांती विरोध रावा नाका कपाटी काळजान ताच्या सरशी वसा नाका मनुष्या मुखार कपाटी जायनाका तुजे ओंठू तुज्या ताब्यांत धोवर कस तूं सुबारी नाका ना तर तूं पडतलोय आनी अकमान भोगतलोय कित्याक देव तुजे गूठ परगट देव तुजे गूठ परगट करतलो आनी सगळ्या मुखार तुजो बहिश्कार जातलो कित्याक सर्वेस्वराच्या भिरांतीन तूं सोलूंक नाय आनी तुजें काळीज कपटान भरलें जिसू क्रिस्त थंय मोगाच्या भाव भयणीनो कितली
सुमित उतरा अमका अंग आयको मेलता अनि सबारमच्या सवालांक हांवें गजाले सांगचें आसा सिराकसो बूक सिराक एक मुखेल मिस्त्री आसले बरी आनी ताच्या टिचरांक आनी ताच्या भुरग्यांक तो एक ताचें प्रवचन दिता आनी बारीक जाणू हे बरीत ताचें प्रवचन जावन आसा आज आमी पळयता हांगा आमकां सगळ्यांक जाणवाय जाय जाणवाय म्हळ्यार इंग्लीश भाशेन विजडम दोन आसात नॉलेज म्हळ्यार गिन्यान विजडम म्हळ्यार जाणवाय आमी इस्कॉलाच्या बुकांनी आमकां कितें मेळटा पळय आमकां गिन्यान मेळटा नॉलेज मेळटा पूण बायबलांत आमकां जाणवाय मेळटा त्या खातीर ही दिसपरतो स्वार्थ आमी देवाचें उतर आयकतना आमकां जाणवाय जाय आमी देवाच्या उतरान देवा जाय सबार जाणां देवाचें उतर कळीत नासतना संवसारान जियेतात म्हाका कळीत आसा हांव एका गांवांत गेल्ल्या कडेन थंय एकलो चरको ग्रीक उलोवचो चरको बारीक म्हजे कडेन आर्ग्यू करूंक लागलो ताका चड इंग्लीश येनासलें मागीर ताचे कडेन सुमार अर्दो घंटो उलयलो तरणाटोने म्हणून मागीर पळयतना ताका हांवें विचारलें तुवें एक पावटी म्हणी देवाचें उतर वाचलां इंगी तो म्हणलो ना फादर हांवें वाचूंक ना तर हांवें तुजे लागीं उलोवन फायदो ना हांवें सांगलें तुका घेवंकूच नाका तुवें ब्लॉक करून दवरलां जाल्यार एक पावटी तुजोच ग्रीक भाशेन तूं वाच हांव ताजे उपरांत एक 3 वर्सां उपरांत परत गेलो त्या गांवांत ताणें सगळो बायबल वाचला आनी तो म्हाका सांगता फादर आतां म्हाका समजलें तुमी कितें उलयतल्यात म्हणून सबार जाणां समजना आमकां समजत जाय जाल्यार आमी वाची जाय केवल आमी युट्यूबांनी मिसां प्रवचनां ह्या सर्मांव आयकल्यार मात्र पावना फाटी आमी कितें करीत जाय आमी बायबलान देवो जाय देवाचें उतर वाची जाय आनी एक दीस सोमप्रो सिराकसो ग्रंथांत हांव एक 4 वा 3 वा 5 नव्या सोल्ल्यात हांव वाचा वाचा आनी थंय तुमी जाणवायन भरतल्या सगळी जाणवाय देवा हांव येता ती सस्नाक ताचें सोवें आसा दर्येची रेव पावसाचे तेंबे आनी सस्नाचे दीस कोणाक मेजूं सकत पूण कितें सांगता जाणवाय असो अरंब देव जावन आसा हांगा आमी पळयता आकाशाची उंचायी पाताळाची गुंडायी कोण मापूंक शकत सगळ्या वस्तू आदी जाणवायची म्हळ्यार हे सगळ्या सृश्टी आदी देव आसलो कोण जाणवाय देवसो जाणवाय जावन आसा जाणवायचे मूळ कोणाक उगडापें केलां तेज्यो येवजण कोणाक कळीत केलां नव्या सोल्ल्यान तुमी पळयल्यार इन जीजस देर इज ऑल नॉलेज एंड विजडम जाणवाय आमकां जिजू मरिफात उगडापी केल्या एकलो मात्र जाणार आनी तो भयंकर आपल्या सिंहासनार तो बसला सर्वेस परतो तर जाणवायचे भांडार देव त्या खातीर आमी देवाला घेतना आमकां कितें मेळटा सभार जाणांनी म्हणचे आसा देव आमकां जाणवायन भरता जाणवायन भरतना आमकां सोसनिकाय प्रामाणीकपण पवित्र म्हणजें फळां मेळटात ताणें तिका रसल्या पळयल्या मेजल्या त्या खातीर देवाक कळीत आसा आनी आपल्या सगळ्या रसनांचेर तिका वतल्या असो कोणय समज जायना म्हाका जाणवाय ना म्हणून ताणें वतल्या तुमी नव्या सोल्ल्यान पळयल्यार ताच्या पवित्रत्म्या ताणें भरपूर मपान आमचेर वतला पूण जाणवाय पवित्रत्म आमी जी जाणवाय ताणें आमचेर वतल्या धर्मार्थ वतल्या आमी आज घेवचे मात्र आज खंय वचून मार्केटींत घेवंक या शॉपांनी घेवंक जायना ती जाणवाय आमी हांगा बैबुलान घेजय ताणें वतल्या आपल्या उदारपणा प्रमाणे ताणें ती सगळ्या मनशाक दिल्या आपलो मोग करतल्यांक ताणें ती वांटल्या अशें भाव भयणीनो आमी मुखल्या उतरांनी पळयता वडिक्रावन सुमार 20 ओळी पर्यंत सर्वेस्वराची भिरांत कितें द फियर ऑफ गॉड फियर ऑफ गॉड म्हळ्यार आमी हे काळोकाचें बें सैतानाचें बें आनी उरलें उदकाचें बें तें बें न्ही हांगा आमी गौरव म्हणटा रेवरेन्शियल फियर आमी एका व्यक्तीचो मोग करता जाल्यार तुमी पळय सडा वता म्हण तुमच्या ह्या इंडियन आयडल ह्या तशें डान्स प्रोग्राम आसतना थोडीं भुरगीं ल्हान आसतना तावन एकल्याक ताणें फॉलो केला आनी त्या दीस ती स्टेजीर पावल्यांत थंय ती जावं बरो त्या एक्ट्रेसोनी परफेक्ट ही सिंग करतनाय जावं बरो डान्स करतनाय पूण त्या व्यक्ती वयर हांवें म्हज्या लायफांत एक एम दवरलें तुवें एक दीस सांगा येजय तुज्या मुखार हांवें नासा जाय तूं म्हाका प्रेरण जावन आसाय आनी तो व्हड थंय बसलो व्यक्ती सांगता म्हाका हांवें देवळ केल्ले प्रयत्न सारता म्हूण भोगता हांगा तशेंच म्हळ्यार तांचे थंय तो एक गौरव एक मोग ते दाखयतात रेवरेन्शियल ते रेस्पेक्ट म्हणटा आमी पूण हांगा देवाक
आम्ही देवाचे भिरांत. कित्याक म्हणा देवा मुखार हांव न्ही तूं रावो कोणी योग्य न्ही फावो न्ही तो जाणवय असो भंडार ताणें आमकां रचलां ताणें आमी कितले किरकोळ पळया की आमी कितले निजावन दामीत सांगता आमच्या दुळी इच्छा कणाक समान आनी हांगा सर्वेसाचें भिरांत कितें जाणवय असो आरंभ बिगिनींग ऑफ द विजडम सेकेंड जाणवायची संपूर्णायी संपूर्णायी आनी थर्ड जाणवायचे मोडू देवाची भिरांत आनी जाणवायची शिकोणू लांबू आवक तिचे फांडे म्हाका भाव भयणीनो सुबीत रितीन वो आमकां विवरण दिता आनी एक घडी आमी ताच्या वयल्यान नदर घालया. सर्वेस्पराची भिरांत महिमा आनी ओडवीक आज आमी सर्वेस्परसो मोग करता सर्वेस्पर देवा लागीं आसा जाल्यार ती महिमा आनी ओडवीक इट ब्रिंग्स ग्लोरी टू हिम एंड ग्लोरी टू अस संतोष आनी आनंद समू कोठू वी वील गेट दॅट हॅपिनेस दॅट जॉय नो वन कॅन गीव अस सर्वेस्वराची भिरांत खळीज उल्लास येता द फियर ऑफ गॉड सर्वेस्वर भिरांत खळीज उल्लास येता गिव्स अस हॅपिनेस संतोष आनंद आनी लांब आवक दिता त्या खातीर जो कोण देवा लागीं आसा तुमी चिंता पयलो उपदेस निजा देवाक आराधन कर मानदी अडोर द लॉर्ड युअर गॉड कशें सगळ्या तुज्या काळजांत सगळ्या तुज्या सत्तेन सगळ्या तुज्या मनान सगळ्या तुज्या अथम्यान आनी सर्वेस्वराची भिरांत कितें करता काळीज उल्लास आयता संतोष आनंद आनी लांबावक दिता सर्वेस्वराक भिवन चलतेल्याक शेवटी बरेंपण लाबतलें सर्वेस्वरा सांगाती रावतल्यांक बरेंपण लाबतलें तांच्या मरणाच्या दिसा लेगूनूच ताचेर आशिर्वाद पडटलो सर्वेस्वराची भिरांत जाणवेचो अरंभ आवयच्या गर्भांत भक्ता समेत तिची सृश्टी जाल्या म्हणल्यार आवयच्या गर्भांत ताणें आमकां रुपीत केलां आमकां आज आमचो मेंदू वाटला जाल्यार देवान आमकां रचलां आमी सगळीं आमची एक कितें म्हणटात ती गोडूस एक ताची जाणवाय जावन आसा आमकां सबार सोंग त्यो कडीत जायनात मनुष्या मदें तिणें एक सासनीक बिडार केला आनी तांचे संतती सवें ती विश्वासान रावतली सर्वेस्वराची भिरांत जाणवेची संपूर्णायी आपल्या फळांनी ती मनशाक बेबदे करता म्हणल्यार अर्थ कितें हांगा जाणवाय ती भरतना तूं तितलो आशिर्वादीत जाताय हांगा बेबदे नेगेटीव वर्ड न्ही सोरो पिवन बेबदे जावचें दुसरें जाणवायेन पवित्रत्म्यान भरतना तुमी सत्यवन जातल्यात बळवन जातल्यात तुमी सगळ्यान म्हाका साक्ष जातल्यात जाणवायची संपूर्णायी फुलनेस ऑफ विजडम द फियर ऑफ गॉड तांचे सगळ्यांक घर ती दिर्व्यांनी भरता आनी तांचे कोठार आपल्या पिकांत त्या घरा भितर रिगताना संतोश त्या कुटुंबान संतोश माया मोग तांचे कोठार आपल्या पिकान म्हळ्यार तांकां आशिर्वाद सर्वेस्वराच्या भिरान जाणवायचो मुकुठ शांती आनी भलायकी ती फुलोवंक लायता पूण आज आमकां शांती जाय भलायकी जाय सर्वेस्वराचो मोग आमकां आसोंक जाय सर्वेस्वरान ती देखल्या आनी मेजल्या समजणेसो आनी गिन्यानसो पाऊस ताणें वतला समजणेसो आनी गिन्यानसो पाऊस ताणें वतला जांचे कडेन ती आसा तांची महिमा ताणें वाडयल्या ज्या कोणा कडेन ती जाणवाय आसा आया तांची महिमा ताणें वाडयल्या सर्वेस्वराची भिरांत जाणवायचे मोडू आनी लांब आवक तिचे फांटे आज लांब आवक तिचे फांटे म्हळ्यार कितें तो व्यक्ती मागण्यान जियेता ताचे जिवीत देवाच्या उतराच्या आदाराचेर बांदून हाडता सर्वेस्वरा भिवन चलता हांगा मुखार सांगता आमकां 22:26 पर्यंत सुश्लीकाय आनी संयम हे गरजेचे आमकां नसत्या क्रोधाचे समर्थन करूंक जायना तर आमी नसत्या क्रोधान पडचे न्ही हांकार गर्वान बुडचे न्ही क्रोध मनशाक नासाक पावयता त्या खातीर सिराक तुमी मुखार वाचताना कळटा 27:30 सांगता एंगर एंड रात बोथ आर अबॉमिनेशन राग आनी क्रोध दोनी वस्तू नसच्यो आमकां नसच्यो करतात सुस्नीक मनीस फावो तो वेळेसर सगळ्यांक सोंसता तर आज आमकां कितें सांगता जाणवाय आसलो व्यक्ती सुस्नीकायेचो व्यक्ती जाता मागण्यासो व्यक्ती सुस्नीकायेचो जाता बावर्ती सुस्नीकायेचो जाय जाय आमची कुटुंबां सुस्नीकायेची जाय जाय आमच्या बिरकस कुटुंबांत सुस्नीकाय आसा जाय आमच्या लांब क्रिस्तांव समुदायान सुस्नीकाय आसा जाय आमच्या संघ संस्थांनी सुस्नीकाय आसा जाय सुस्नीकाय खंय आसा तें बिरगस कुटुंब तें कुटुंब ती दियेसीस आनी ती तांची संतत आशिर्वाद जाता सुस्नीक मनीस फावो तो वेळेसर सगळ्यांक सोंसता पूण शेवटी ताका संतोश मेळटा फावो तो म्हळ्यार सुसुंकी मेळटा संतोश मेळटा फावो तो वेळेसर तो आपली उतरां फाटीं धरता तो केदाळेय थोड्यांनी मस्तुलोवचें आसा
तो येता ना थोडे धांवतात देवा म्हज्या आयलोगी मांडोकांक तकली कांको इज इटींग माय ब्रेन स्पॅन. पूण तशें जावचें न्ही, आमी कितलीं उणीं उतरां तितलें चड मोल आमकां. फावो तो वेळेसर तो उतरां फाटीं धरता आनी जायत्यांचें वोंटू ताचे जाणवायची वाखाणी करता, ताची वाखाणी करता, ताची उतराची वाखाणी. निमाणें हांगा जाणवाय आनी प्रामाणीकपण कितें गरजेचें न्ही म्हणून आमकां सांगता. जाणवायेच्या भंडारांत बुदवंतू सांगण्यो आसात. खंयच्यात? जाणवायेच्या भंडारांत बुदवंतू सांगण्यो आसात. पूण पातक्यांक भक्तीचो कांटोळो दिसता. म्हळ्यार जाणवायेच्या भंडारांत बुदवंत सांगण्यो आसात, पातक्यांक भक्तीचो कांटोळो दिसता. घरा मागण्या म्हूण पुता म्हणटाना, हय म्हाका मागणें नाका मम्मी, हय आय एम नॉट इंट्रेस्टेड इन स्पिरिच्युएलिटी, यू आर सपोज टू बिकॉज यू आर क्रिएटेड बाय गॉड, तूं देवादान रसुलो जावन आसाय. नाजाल्यार आमी आज ह्या संवसारांच्या ह्या पॅन्डेमिक बाली जायचे पडत. मग अशें भोव पडिन पळया कितें सांगता. जाणवायेच्या भंडारांत बुदवंत सांगण्यो आसात, पूण पातक्यांक भक्तीचो कांटोळो दिसता. कोणाक बायबल वाचूंक जायना ताका कांटोळो येता, कोणाक मागणें करूंक जायना कांटोळो येता, तर समस्या आसा थंय. सारक्या घेया, परिवर्तन जाया, देवाची भिरांत आमच्या काळजांत आसा जाय. तूं जाणवाय आसताय जाल्यार उपादे सांबाळ. पूण आज कोणाक जाणवाय जाय? पूण कशें कनेक्शन हांगा दिता आमकां शेराक. जाणवाय जाय, उपादेस सांबाळ. तो उपादेस काणगे वास कळीत आसात आमकां. निज देवाक आराधन कर, देवाचें नांव व्यर्थ करें नाका, इतर सोदपाक येवन पोणी सांबाळ, आवय बापाय मानदी जिवेशी मारी नाका, प्रद्वार करी नाका, फोटसाक सांगनाका, सोरी नाका, पेल्याच्या वस्तूची आशा करिनाका, ह्या पेल्यांच्या बायलेची या घराची तूं आशा दवरी नाका. मग अशें भाव भयणीनो हे सगळ्या उपादेस हांगा आसात. उपादेस कोण पाळटा? जाणवाय आशेताय तूं उपादेस सांबाळ. सांबाळ म्हळ्यार पाळ. तुजे जिवीत हांवें सांगचेच आमकां उपादेस आरसो जावन आसा. आमचे आमी निजावन ह्या संवसारांत बुरसो जाता, हांव त्या आरसो आमकां आमचें बुरसेपण काडटा. त्या खातीर आमी जाणवाय जाय, उपादेस सांबाळ. माय डियर चिल्ड्रन, यूथ कपल्स, फॉलो द कमांडमेंट्स, यू वील बी फिल्ड विथ द विजडम. अँड इवन वी प्रीस्ट्स अँड रिलिजियस शुड बी फिल्ड विथ द विजडम. वी शूड ऑलवेज फॉलो द कमांडमेंट्स. आनी सर्व जाणवाय तुका दितलो. कित्याक? सर्वेस्पराची भिरांत जाणवायांनी शिकोवणो. विश्वासीपणान कलतेपण देवाक मानू वता. तर ती जाणवाय घेजय जाल्यार आमकां कितें जाय? वी शूड बी फेथफूल. मदर तेरेसा केदाळे सांगतली, देवान म्हाका अविश्वासीपणाक आपयला, यशस्वीपणाक न्ही. गॉड हॅज कॉल्ड मी टू बी फेथफूल, नॉट टू बी सक्सेसफूल. त्या खातीर विश्वासीपणान कलतेपण देवाक मानू वता. वॉट अपील्स टू गॉड इज फेथफुलनेस अँड ह्युमिलिटी. सर्वेस्पराची भिरांती विरोध रावा नाका. कपाटी काळजांत ताचे हिशोब वसनाका. आज कपाटपण काणी घेवन सावलांक घेवन ताच्या मुखार तूं वसनाका. कपाटपणान ताच्या मुखार रावा नाका. तूं जैतेवन जावचो न्हय. मनशा मुखार कपाटी जायनाका. पण आज आमी कितें आमकां नटन करूंक जायना. वी कॅनॉट ऍक्ट. कपाटी जायनाका, कपाटपण दाखयनाका. तुजें वोंटू तुज्या ताब्यान दवर. कंट्रोल युअर लिप्स. तुकाच तूं उंच उबारी नाका. डोंट प्रेज सेल्फ ग्लोरी, सेल्फ प्रेज. ताकाच तूं उंच उबारचे. हांव तसो, हांव असो, हांव कोण कोत्ता आसा, म्हाका कसलें पावर, म्हाका इतलें ओळख आसा, हें बरो गरज ना. तुजी बाडाय तूं उलय नाका, नांतर तूं पडतलोय. जो कोण आपणाक उंच उबारता तो पडटा. आनी अकमान भोगतलोय. ह्युमिलिएशन वील कम टू यू. कित्याक? देव तुजे घुट परकट करतलो. कित्याक? आमच्या हर एकल्याक आमचे सिक्रेट लायफ आसा तें परकट जातलें. आनी सगळ्या मुखार तुजो बहिश्कार जातलो. कित्याक? सर्वेस्पराचे भिरांतीन तूं सोलूंक नाय. आनी तुजें काळीज कपाटान भरलें. मग अशें भाव भयणीनो, आज आमकां सिरकासो ग्रंथ असो अरंभावे केलो. केदी व्हडली गिरेस्त काय ह्या बुकांत आसा म्हूण आमकां हे पयलो अवसर वाचतानाच हांगा सगळें आंग शिरशिरता. कितलीं सुबीत उतरां, कितली जाणवाय आमकां दिता. आज आमची कथोलीक भावार्थां, आमची कुटुंबां आमी जाणवायेन भरया. आनी आमी तुमकां इतल्यान सांगचे, ह्या दिसांनी वाचता वय तुमी पाटी आमी वाचच्या पयलें तुमी बायबल वाचा, सिरकासो ग्रंथ वाचा. संपूर आज हांवें पयलो आवाज स्वर पाल्या दुसरो तशें हर एक दीस एक आवाज स्वर घेवन आमी पयन करता. आनी आमी आशिर्वाद जाताले. हांव एक गडी भर मागया. सर्वेस परबा भागणी कपूरदारा तुका आरोग्यां वगडपांनी वाखाणी दिता. तुज्या नांवाक हांव महिमा दिता. आयच्या दिसा सिरकाच्या बुकांत आमी प्रवेश अरंभ केला. आमकां वरत्या जाणवायेन तुवें भरलें आयच्या पयल्याच ह्या आवाज स्वरांत. जेजू, हांव म्हज्या कथोलीक भोव भोवडा खातीर मागतां. जी कोण ही म्हजी स्वर्त आयकता गांवांत परगांवांत, तांचे तुजे आशिर्वाद देवन येवं दी. ही स्वर्त दुवारी
आम्ही खऱ्या काळजान खऱ्या मनान तुका आराधन करूं कृपा मेळोवंदी. आम्ही तुज्या जावन पयस गेल्या जाल्यार आमकां भोगोस, आमची बदकां भोगशी. तुज्या भिरांतीन आमी सोदून आव जाल्यार, आमी हांकारी गर्वी स्वार्थी पातकी जावन जियेले जाल्यार तुज्या सुम्या जेजू आमोदक रक्तान आमकां दोनी तळकार सर्वेस्वर बापा तुज्या मोगान तूं आमकां बरो. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आज आमी वाचलेलीं उतरां आमच्या काळजान मृतां जावन दीत. ह्या उतरां द्वारे आमकां सुटका लाभोवन दी. आमच्या भितर आसली पिडा शिडा अंकर बनपस बंदडे निश्कळी जावं दी. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान हांव तुमकां आशिर्वाद दिता. सर्पदवेदार देव बापो आनी पूत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. बापो फ्रँकलीन सोजो शोमो गा दियेसीस म्हज्या खातीर आमच्या येसू स्पर्शा स्वार्थेच्या पंगडा खातीर, तशेंच आमच्या दिव्यवाणी लायव्ह यूट्यूब चॅनलाच्या पंगडा खातीर तुमी मागात. तुमचे त्या सभा कितें आसा जाल्यार तुमी म्हज्या वॉट्सॅपाचेर धाडयेत. ह्या प्रेयर कॉल तुमी करी येत. म्हजो संको 9013905078. परत सांगता 9013905078. हांगा सकल म्हजे नंबर आसतले. म्हाका छबाव भयणीनो तुमचो पाठिंबो मिसावांक तुमी केदाळाय दितात. तुमच्या मागण्याचो पाठिंबोय आमच्या मिसावांक केदाळाय आसूं दी. आमेन.